when we spoke about the power hike and the fuel hike, this is like breaking the backbone of the normal citizen. बारीक जनतेचो बॅकबोन मोडपाचो प्रयत्न हो बीजेपी सरकार आणि प्रमोद सावंत सरकारान केला. With this, because of the huge inflation, आज दाखो की जेन्ना मनोहर पर्रीकराचो सरकार जाल्लो, म्हाका याद जाता 2012 त्या वेळार तेणे वेट कातून 60 रुपयाचे प्राइस दिलेले. 60 रुपीज पर लिटर वॉज गिवन टू गोवन्स. आणि हो तेगेलो शिष्य प्रमोद सावंत हेणे उरपाट केले. हे कितें दाखोवन दिता भावंदो? हे दाखोवन दिता की दिस गव्हर्नमेंट इज नॉट सिरियस, ओनली जुमलेबाजी. एंड द काँग्रेस गव्हर्नमेंट, द काँग्रेस पार्टी along with the India Alliance partners, we will definitely raise this issue. We will protest. We will raise this issue of the power hike as well, which is very serious. पेट्रोलाचेर 1 रुपया आणि डिझेलाचेर कितें 35 पैसे कितें वाडयल्या म्हणून आयकूंक आयलें. सो हातून जर एक पळय, दिस क्लियरली इंडिकेट दॅट की इकॉनॉमी मॅनेज करपाक सरकार फेल जाला. आणि ज्या तरेन भरमसाट वेस्टफूल एक्सपेंडिचर करतात, ते मागीर इव्हेंट्स म्हणत, इव्हेंट्साचेर सरकाराक जर धरीत जाल्यार देशान पयलो रँक मेळटलो ह्या सरकाराक इव्हेंट्साचेर. सो इव्हेंट्स करपाचे बंद करात, वेस्टफूल एक्सपेंडिचर बंद करात. आणि हे सरकार मेन म्हणजे ट्रान्झॅक्शन सरकार जाला. फ्रॉम टॉप टू बॉटम डाऊन हे ट्रान्झॅक्शन सरकार. हे ट्रान्झॅक्शन सरकारचे ट्रान्झॅक्शनां बंद करात. आणि गोवा फॉरवर्ड पक्ष म्हणून आमी कंडेम करतात. सरकार कडेन मागतात, एक पॉवर टॅरिफ परते घेयात, हायक केला ते. त्या भायर जे तुम्ही आज जो झटको दिला पेट्रोल आणि डिझेलाचे वाडोवन, ह्या फाटल्यान घेयात. कारण कालूच आम्ही पेपरार वाचिल्ले की बाब सदानंद तानावडे की आपण मुख्यमंत्र्याकडे उलयतलो पॉवर टॅरिफ संदर्भात. ते मातशे उलयतना हेय ऍड करचे आणि बाब तानावडेन फेसिलिटेट करून हेय मातशे दोन्ही हायक जे वाडयल्या ते परते करपाक लावचे.